नमस्कार. RDX गोवाच्या कोकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक स्नेहा सुताराचो येवकार. तर सुरवातेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. पयली PWD सोसायटीचे आदले कामगारांक सेवेंत कायम करचे आनी उपरांतूच नवीन पदाची भरती करची तिडकल्ले कामगारांनी घेतली मुख्यमंत्र्याची भेट. दक्षिण गोंयांतल्यान दामू नायक आणि नरेंद्र सावयकार हे दोगूय उमेदवार लोकसभा वेंचणुके खातीर योग्य आसात. दोतोर विल्फ्रेड मिस्किता. आणि मोती दोंगरावयली 210 बेकायदेशीर बांदकामां मोडपाचो कोमुनिदाद प्रशासनान काढला आदेश. आणि आता खबराचित्र विस्तारान. भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकरान भौशीक बांदकाम खात्याच्या सोसायटी अंतर्गत काम करपी कामगारांक पयली सेवेंत कायम करचे आणि मागीर टोल गार्ड आणि टोल निरीक्षकांची भरती PWD कामगार सोसायटी अंतर्गत करची अशी मागणी भौशीक बांदकाम खात्याच्या कामगारांनी केल्या. तात्पुरते दर्जाचेर सेवेंत घेवपाची फायल खंय पावला ताची विचारपूस करपा खातीर मंगळारा सुमार 500 कामगारांनी मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांच्या बंगल्याचेर धाव घेतली. तेन्ना मुखेलमंत्र्यान 5 जाणांक आपोवन व्हरून आयतारा बसका घेवन प्रश्न सोडोवपाचे उतर दिले. पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. आयज हांगा CM सराक मेळपाक गेल्ले की आमची टेम्पररी स्टेटसाची जी फायल आहा तो प्रोसिजर मूव जायनासलो म्हणून आमी आयज सराक हांगासर मेळपाक गेल्ले. आमी सगळ्या भुरग्यांक आफयल्ले आयज कित्याक सराची अपॉयंटमेंट घेतले सर मेळना म्हणून सगळ्या भुरगे आयज येयल्ले. तेच्या खातीर सरान आयज आमकां सकाळीं निरोप धाडलो की तुमी 5 जाणांचे डेलिगेशन तुमी सेक्रेटेरिएटान येया आनी आपणाक मेळा म्हणून. तेच आमी सराक आतां मेळोन येयले. सरान तेन्ना आमकां सांगलें कितें तुमचो जो कितें प्रॉब्लेम जाला आनी कितें तुमची कित्याक लागून फायल उरता आनी कितें प्रॉब्लेम येयला फायलीक ते आमी शेनवारा दीस आयतारा दीस मिटींग दवरल्या 2:30 प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर आसतलो त्या मिटिंगेक. त्या मिटिंगेक आमी सगळे जाण मेळोन आमी 5 जाण आनी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर आनी आपूण हे मेळोन कितें जे तुमचे प्रॉब्लेम जाला ते फायलीक तो प्रॉब्लेम सॉल्व करया म्हणून सरान सांगला क्लियर कट की त्या दिसा कितें प्रॉब्लेम आहा तो सॉल्व करचो. आनी आतांय सरान हांगासर देंवन स्पेशली आमकां सगळ्या भुरग्यांक पळोवन सर देंवलो आमकां हांगा. आनी तेणें आमकां हांगा सांगलें की आयतारा दीस कितें तुमचो प्रॉब्लेम आहा तो PCच्या मेळोन सॉल्व करया म्हणून सांगला. हें सांगून सराचें आमी देव बरें करून देव बरें करूं म्हणटा. कितले जाण येयले? आयज आमी 500 कामगार येयले. आणि टोटल कितले? टोटल 1400 कामगार आसा. टोटल PWD? हय PWD वॉटर सप्लाय रोड सेवरेज बिल्डींग म्हणून टोटल 1400 काम आमी हांगासर आयज आमी काम चालू दवरून येयल्यात. आनी जर अशेंच जर काम आमचें जर जायना जाल्यार हेचे फुडें आमी काम बंद करपाची सुद्दां आमचे कडेन कॅपॅसिटी आसा. कितें डिमांड कितें तुमची? डिमांड आहा आमचो टेम्पररी स्टेटस. खरो डिमांड आमचो आमकां रेगुलर करचो म्हणून. पूण सरान आमकां सांगलां कितें तुमकां फर्स्ट तुमकां जेंकां कोणाक 8 वर्सां कंप्लीट जाल्यात तांकां आमी टेम्पररी स्टेटस दिता आनी फुडल्या 2 वर्सांक तुमकां रेगुलर करता म्हणून सरान आमकां एश्युरन्स दिल्ले आहा, रिटर्न एश्युरन्स दिल्ले आहा. आनी सराचेर आमकां पूर्ण विश्वास आहा की ते आमचें काम करतले म्हणून. आनी आतां जे आयतारा दीस सरान मिटींग दवरल्या त्या मिटिंगेक कितें तरी पॉझिटीव आमकां बरें मेळटलें ही आमकां आशा. आनी आमी सराचें देव बरें करूं म्हणटा. कडेन आमी क्वेश्चन घेवन येयल्ले की आमचें काम कंप्लीट जावच्या पयलीं आमकां टेम्पररी स्टेटस दिवच्या पयलीं PWD मिनिस्टर आनीक सोसायटीन भरती करीत आहा. आतां जवळ जवळ 300 भुरगे घेतल्यात. आतां टोल घेवपाक स्टार्ट केला गोंयान. ते टोल जे घेतात ते टोल गार्ड आनी टोल इन्स्पेक्टर हांकां सुद्दां आमच्याच सोसायटीन घालपाचे एडवर्टायजमेंट पेपरार येयल्ले आहा. आनी तांकांय तो सोसायटीन घेवंक सोदता. आमी कितें म्हणटा आमचें काम जें आसा आमकां टेम्पररी स्टेटस पयलीं दी आनी मागीर तुका जाय तितले पोस्ट तूं घे सोसायटीन. 2014 जावपा आशिल्ल्या लोकसभा वेंचणुके खातीर दक्षिण गोंयांतल्यान दामू नायक आणि नरेंद्र सावयकार हे दोगूय उमेदवार काँग्रेसी परस बरे आसात अशें भाजपाचे म्हणयारे दोतोर विल्फ्रेड मिस्किता हांणी म्हळां. तशेंच ह्या दोनूय उमेदवारां मदले एकट्याची निवड करप सामकें कुस्तार आसा अशें तांणी मुखार म्हटलां. पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. Exactly, no. South Goa ticket will be given to the appropriate person. But any person has been About Ticket to whom to give? personal. Sawaykar or Damnak? I think both are good. It's very difficult to choose. After asking voters in general what is their choice, then I'll use my head and my brains and decide who is the best among them. But definitely both are better than Congress. I don't think so. 2 or 3, I think. That's what Aryan Nepebani is that my MLA, no? And who else? Vishnu. I'm not sure Vishnu, but 2 or 3 are there. They'll file. Why they will not file? If they file for election, all they have to do is copy, add, minus, plus, subtract, multiply, and give it. It's not difficult for an MLA to
or MP to file it, or any candidate, even a losing candidate, to file it, because it's already filed before. And the main thing is what, if tomorrow there is a complaint that a particular minister or MLA has at the end of his term has acquired wealth, like Babu Kavlikar, like Mobin Gudino, all these fellows, then the Lok Ayukta can look into it. So it's not that after 6 months, now they are filed. So most of the people have filed. So after 6 months, so nothing is going to happen. But it will take some time, even to assess what has been the wealth. But this cannot be an immediate thing. This can be only after a prolonged period of time. You know, when people like this, I can name these people. Then they will go into it. But just like that, to go into it for what? For that, yeah, they're an election commission. पावसाळा चालू असतानाच दक्षिण गोंय कोमुनिदाद प्रशासनान मोती दोंगरावेली 210 बेकायदेशीर बांदकामां मोडपाचो आदेश जारी केला. ताका लागून मोती दोंगरावेल्या लोकांचेर आकांत आयला. दक्षिण गोंय कोमुनिदाद प्रशासक संगीता नायक हिणे हो आदेश काढला. ह्या आदेशा संबंधान मोती दोंगरावेल्या 210 घरांक नोटीसी जारी केल्यात आणि फुडल्या 10 दिसां भितर तांणी स्वता जावन आपली बांदकामां मोडची ना जाल्यार बांदकामां मोडपी पथक येवन ती मोडटले अशें आदेशान कळयला. आदले म्हायती प्रमाण 8 फेब्रुवारी ह्या दिसा मोती दोंगरावेली बेकायदेशीर घरां तशेंच अतिक्रमण मोडपा संबंधान दक्षिण गोंय कोमुनिदाद प्रशासनान आदेश काडिल्लो. मात ह्या आदेशाक उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल करून आवाहन दिल्ले. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. As per the directed by the Administrator of Umdad of South Zone, we are serving the notices to the illegal structure at Moti Dongar under Chalta number 52 of petition number 228, and these are the orders served by the administrator to serve us. Administrator have made 2 teams to serve the 210 notices. So far we have served 30 notices. More than 2 to 3 days. It will take 2 or 3 days. आणि आता घेऊया एक लहानसो व्यावसायिक विसव. The Glitz, India true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors. Just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. सांभाळचो ना जाल्यार कोण सांभाळतलो. राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरवाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांभाळचो ना जाल्यार कोण सांभाळतलो. आमच्या बोंटोनी एकठांय जावपी गार्बेजीक
आणि कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल असतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता मोजी माय म्हाका तिची अपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. ऑक्टोबरासावन नावेली मतदारसंघातल्या उदरगतीच्या कामांक आरंभ करतले. तशेंच साळपे तळ्याविशीं मंत्रिमंडळाचे फुडले बसकेन निर्णय घेतले अशें मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी सांगलां. नावेलीच्या सगळ्या कामांचो नियाळ घेवपाक तशेंच समस्या समजून घेवपा खातीर तांणी संबंदीत अधिकाऱ्यांक वांगडा खास बसका घेतले उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयताले. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. नावेली कॉन्स्टिट्युन्सीचे डेव्हलपमेंटाचे रिव्यू घेतले. ज्या जाग्यार बॉटलनेक घेता ते कित्याक घेता, खंय पावले कितें प्रोग्रेस कित्याक तो हें करा. सो दॅट बाय वन्स द रेनी सिजन्स आर ओवर द वर्क शूड immediately start, because somewhere in October, November, depending on type of work, construction activities start. And आता पयली रिव्यू घेतला so that approvals, financial expenditure sanctions all are given. And difficulties which are faced in executing the work, like power problem asa. So it was found that one of the line is weak. So I have told them that they should immediately go for change in conductor, improving the power position. Cabling is a long-term solution, but short-term solution of improving the conductor, then putting up new transformers or substation. हे सगळ्या गजाली 4-5 मेन डिपार्टमेंट, PWD, इरिगेशन, इलेक्ट्रिसिटी, स्पोर्ट्स, IDA ह्या 5 डिपार्टमेंटाची मेन रिव्यू घेतल्या. बाकीचे for development of Naveli and this passing to Naveli ground fund na it is Madgaon, Patarda, ये सगळे constituency है. It's a different issue. Locally त्याचे development चे विषय discuss करणार. Passing to Naveli so I have not discussed the issue, so I can't answer anything about the Saipil Lake. Anything about the Saipil Lake? It's before the cabinet. Let cabinet take the the land acquisition. It's before cabinet. Cabinet has asked for some additional information. It came in the last week meeting. Cabinet called for more information. After that information, the decision will be taken. दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेचो लाभ गरजेवंतांकूच दिवपा खातीर सरकार प्रयत्न करता अशें सालिगांवचे आमदार आनी मंत्री दिलीप परुळेकार हांणी सांगलां. मुख्यमंत्री सहाय्य निधी दिवपाचे कार्यक्रमा वेळार ते पत्रकारां कडेन उलयताले. ह्या वेळार मंत्र्यान सुमार 150 जाणांक दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेची मंजुरी पत्रकां वाटली. सालिगांवच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. स्कीमच्या जे वितरण पत्रां आसा
ताका आमी आयज साळगांव ऑफिसांत तांकां लोकांक बेनिफिशरीक दिता. हे जे पत्रां आसा ही पत्रां थोडे दीस होल्ड दवरलेली की ताजेर इन्क्वायरी करपाक आनी इवन सरकारान अशें थारायल्लें आसा की जे कोण एप्लाय करता अर्ज करता हांकां सुद्दां खरेंच जे कोण बेनिफिशरी आसा खरी गरज आसा तांकां दिवप आनी मेळपाक जाय जाल्यार तेज्या खातीर जी स्क्रुटिनी आसा ही बरोबर करून दिवप अशें थारलेलें आसा. आनी हें सगळें करीत करीत आत्तां म्हाज्या मतदारसंघान सादारणशे एक 150 वितरण पत्रां आसा. ही पत्रां म्हाज्या मतदारसंघान रेडी केल्ली आहा. आयज आमी ती दिता. मुख्यमंत्री सहाय्य निधी जे गरिबांक एखादें घर मोडलें बलकांव मोडलें जाल्यार ताका लागून आमी ते निधी दिता. ही निधी दिवपाचे आयज हो कार्यक्रम आसा. अशें गोंयाभर जी पत्रां सँक्शन जाल्लीं आसा ती पत्रां वितरण पत्रां आयज आनी काल अशे 2-4 दीस म्हणून आमी आख्ख्या गोंयाभर सरकारच्या वतीन लोकांक बेनिफिशरी दिता. नार्वे देऊळवाडो हांगासर सरकारान भुरग्यांचे मूळ शिक्षणा खातीर सरकारी बालवाडी उबारची अशी मागणी थंयच्या थळाव्या लोकांनी केल्या. भाऊसाहेब बांदोडकार हांचे वेळार बांदिल्ली प्राथमीक शाळा भुरगीं नाशिल्ल्यान बंद पडपाची आसा हे विशीं आमदारांक सांगून लेगीत आज मेरेन तांणी बालवाडी संबंदान कसलीच पावलां उबारूं नात असो आरोपूय लोकांनी केला. मयेच्यान सुदेश मयेकराचो रिपोर्ट. भाऊसाहेब बांदोडकरान बांदलेली तितून आतां फक्त 10 भुरगीं आहा आनी आमची हांगा बालवाडी चलात पयलीं प्रायवेट चलात. आमी आमदाराक सांगलें कितलेच फावटी की आमकां हांगा एक गव्हर्मेंट अशी बालवाडी चलय म्हणून. आतां 1.5 वर्सां जालें तो आमची बालवाडी हांगा करता. आतां हांगासर कांयच ना. आतां भुरग्यांनी हांगासर प्रायवेट चलात न्हू भुरगीं तांकां आतां तेंच्यांनी पिळगांव घातली बिचोले घातली. आतां फक्त हांगासर 10 भुरगीं फुडल्या वर्सा ही शाळा बंद पडटली. तेजेर कोण लक्ष आमदार सुद्दां लक्ष घालिना. हेजेर मातशें तरी हांव सांगता की हेजेर आमदारान परत लक्ष घालचें म्हणून आमचो हे करून. आणि आता परतून एक फावट घेवया एक ल्हानसो वेवसायीक विसव. The Glitz, India true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a sympathy of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez, Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. उदक व्हांवल्या नितळसाणीन मनीस उरतलो. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा
येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडी येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना भांगार सोबीत काय वाडयता भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे भांगार म्हारग जाला येवं नाकात गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घेयात वैभव ज्वेलर्स साळकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा एकदा येयात आनी धादोशी जायात साळकार ज्वेलर्स विसवा उपरांत तुमकां येवकार दर एका व्यक्तीन आपले कर्तव्य व्यवस्थित पार पाडले जाल्यार फुडले पिळगेचो विकास जातलो अशें उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नाईक हांणी सांगलां बोरयेचे प्रगती हायस्कुलाक खासदार निधींतल्यान कंप्युटर आनी हेर सामान भेटयले उपरांत आयोजीत केल्ले कार्यावळींत ते उलयताले ह्या वेळार तांचे वांगडा शिरोडेचे आमदार महादेव नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आसले बोरयेच्यान निलेश नायकाचो रिपोर्ट प्रगती हायस्कुलाचो रिझल्ट आयलो मन आनंदान भरून गेले की शेवटी ज्या खातीर आमी सगळें करतात राजकारण करतात धर्मकारण करतात सगळ्यो गोष्टी करतात ताजो अर्थूच आमची येणारी फुडली पिढी ही बरी आसची सगळ्या संस्कारांनी युक्त आसची ज्ञानान परिपूर्ण आसची ह्या खातीर सगळो प्रयत्न आसा हातूंत थोडोसो प्रयत्न हो जो आसा तुमकां जें कितें म्हज्या अधिकारान जें कितें मेळ्ळें तुमचे कडेन पावयलां ताजे फाटलो अर्थ सुद्दां तोच आसा ह्या तुमच्या ज्ञानान भर पडची की फाल्यां कंप्युटर शिक्षण इतकें आवश्यक जाल्लें आसा फाल्यां प्रत्येक भुरगो ग्रॅज्युएट जालो पोस्ट ग्रॅज्युएट जालो पूण तो कंप्युटर जर येना जाल्यार फाल्यां तो शिक्षीत जालो अशें म्हणणें मुश्कील जातलें आनी म्हणून त्या हातूंतल्यान आमी कितें करूंक शकता ह्या सगळ्या गोश्टी तातूंतल्यान थोडोसो खारीचो वांटो उखलपाचें काम जें म्हाका दिलें मेळ्ळें त्या बद्दल आनी तें करपाक मेळ्ळें त्या बद्दल हांव संस्थेचो आभारी आहा मदत आमी ह्या सगळ्या संस्थांक करूंक शकतात ती मदत जर सगळ्यांनी केली प्रत्येकाने आपले कर्तव्य जर पार पडले शिक्षकांनी आपले कर्तव्य पार पडले शिक्षा हे शिक्षण क्षेत्र किंवा ही जी नोकरी आसा तो व्यवसाय न्ही नोकरी न्ही तर एक मिशन अशें म्हणून जर शिक्षकांनी केलें आनी म्हणून ते करता म्हणून ह्या संस्थेचो रिजल्ट जो आसा तो इतले 97-96% येयलाचें कारण तें कारण तुमी नोकरी ह्या भावनेन ह्या सगळ्या हेजेर दवरना तें मिशन म्हणून पळयलां आनी अशाच पद्दतीन जेन्ना सगळीं स्कुलां न्ही तातूंतल्यान अशे तरेची बरी फुडली पिढी निर्माण जातली गोमंतक गौड मराठा समाजाचो 51वो वर्धापन दीस 11 ऑगस्टाक सकाळचे 10 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जातलो कला आनी संस्कृती खात्याच्या जोडपावलान ही कार्यावळ मनयतले ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे ह्या नात्यान खेळा मंत्री रमेश तवडकार हाजीर आसतले तशेंच आमदार गणेश गांवकार आनी आमदार पांडुरंग मडकयकार हाजीर आसतले मानेस्तांच्या हस्तुकी गुणेस्त भुरग्यांचो भोवमान करतले अशी माहिती समाजाचे पदाधिकाऱ्यांनी दिल्या मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट गौड मराठा समाजाचो 51वो वर्धापन दीस आयतारा रविवार 11 ऑगस्ट 2013 रवींद्र भवन मडगांव सकाळी 10 करपाचें ठरयलें समाज आनी कला संस्कृती यांच्या पालवान हे फुडलो कार्यक्रम करपाचो ठरयलें प्रमुख पावणे श्री रमेश तवडकर स्पोर्ट्स मिनिस्टर एंड ट्रायबल वेलफेअर तशेंच आमदार आमचे गणेश गांवकर आणि पांडुरंग मडकेकर हे कार्यक्रमाक आसता कार्यक्रमाची रेशात विद्यार्थ्यांचो गौरव हो पयलो भाग आसतलो SCC 12वी एंड प्रोफेशनल कॉलेजी ज्या भुरग्यांनी प्रवेश मेळयल्या तांचे गौरव करतले
आम्ही तालुक्यात एका तालुक्याचे 3 असे भुरगे काडपाचे केला, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड. तशेंच SSCचे, तशेंच 12वीचे सगळे स्ट्रीमचे, सायन्स, आर्ट्स, कॉमर्स आनी वोकेशनल हांचोय गौरव करतले. दुसरो भाग जो आसतो सांस्कृतीक कार्यक्रम. टोटल भुरगे जे आसतले आमचे 56, SSCचे आसतले ते 24 आणि 12वीचे आसतले 32. टोटल जो नंबर आसतलो तो अराउंड अबाउट 56. आणि आता खबराचित्र सोपोवच्या पयलीं परतून एक फावट पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. पयलीं PWD सोसायटीचे आदले कामगारांक सेवेंत कायम करचे आनी उपरांतूच नवीन पदाची भरती करची तिडकल्ले कामगारांनी घेतली मुख्यमंत्र्याची भेट. दक्षिण गोंयांतल्यान दामू नायक आनी नरेंद्र सावयकार हे दोगूय उमेदवार लोकसभा वेंचणुके खातीर योग्य आसात. दोतोर विल्फ्रेड मिस्किता. आनी मोती दोंगरा वयली 210 बेकायदेशीर बांदकामां मोडपाचो कोमुनिदाद प्रशासनान काडला आदेश. आनी आजचे खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.